विधी नियम पुस्तकांतले वाचप. मोइजेन लोकां लागीं उलोवन म्हळें, देवान पृथ्वीचेर मनशाक रचयल्ल्या दिसांतावन सुरू करून तुज्या जल्मा आदी सोंपलेल्या पुर्विल्ल्या काळाची सोदना कर. आकाशाची शेकानशेक सोदना कर आनी विचार, इतले व्हडले घडीक हाचे आदी केन्नापणी घडल्लें आसा? खंयच्याय काळार असली उतरां कोणी आयकल्लीं आसात? खंयच्या लोकान देवान उज्या मदेंतान उलयल्लो तो ताळो तुमी आयकलो, तसो आयकला आनी तो वाचून उरला? खंयच्या देवान परिक्षा, खुणा, अद्भुतां झुजां करून आपल्या बळिश्ट हातान आनी उबारलेल्या बावड्यान आनी भयंकर कृत्यांनी एक राष्ट्र अनेक राष्ट्रांमदले काडून आपणाचे करून घेवंक दैर घेतला. पूण हे सगळे सर्वेस्पुरा तुमच्या देवान तुमचे पासून इजिप्तान केल्लें ते तुमी तुमच्या सुदोळ्यांनी देखला. देखून तुमी आज उगडास दवरा आनी तुमच्या काळजांत खसया. सर्वेस्पूर जावन आसा देव, जसो वयर सर्गार तसो सकला पृथ्वेर, आनी ताचे भायर हेर कोणूच देव ना. आज हांव तुमकां दिता ते कायदे आनी उपादेश पाळा, आनी तुमकां आनी तुमचे संततीक बरेपण लाभतले. आनी सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां शाश्वत दिता त्या देशांत तुमी लांब काळ जियेतल्यात. देवाचे उतर हे. मागीर पावलोन रोमकारांक बरयलेली चिटी वेले वाचप. भावां भयणांनो, देवाचो आत्मो चलयता तितली देवाची भुरगीं तुमकां आनीक एक पावट भिरांतीन भरता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. तुमी घेतला तो तुमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करता तो आत्मो. तो आमकां आबा म्हणजे बापा असो उलो मारूंक तांक दिता. आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हूण आत्मो आमच्या आत्म्या बरोबर आपुणूच गोवाय दिता. म्हणटूच आमी भुरगीं जाल्यार आमी दायजी जाता. होय, दायजी देवाची आनी दायजी भाव भयणां क्रिस्ताची. ताचे बरोबर मैमेवून जातलो जाल्यार ताचे बरोबर आमी पोस्ट मात सोसूंक जाय. देवाचे उतर हे. एक शिष्य गलिल्याक गेले आनी जेसून तांकां मेळोंक सकयल्ल्या दोंगरार येवन पावले. जेजूक पळयता स शिश्यांनी ताका नमस्कार केलो. तांचे भितरल्या थोड्यांचो दुबाव तवळ पर्यंत पुसून घातलो. जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी सोमेश्वर परजाची शिस करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी तांकां पवित्र स्नान दिया. आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आसना पाळूंक तांकां शिकया. आनी हांव सदांकाळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हणून उगडास दवरा. देवाचे उतर हे.